आयचे प्रेस कॉन्फरन्सान हाजीर आसा आमचो जनरल सेक्रेटरी काँग्रेसीचो मोरे लिबेरो, तशेंच आमचो मडगांवचो काँग्रेस लिडर सावियो कुतिनो. आयचो मुद्दो हो जे हायकोर्टान डिसिजन दिलां, जजमेंट जे ऑन 17/2 has strike down the rules under section 17(2) of the Town and Country Planning Actaचेर आमी सगळे पेटिशनर्स तांकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच we hear what the judgment has been given by the High Court. The attempt made by the government BJP हे सगळे आज लूटमार जाला, लूटमार जे आयज चल्ला ते इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट फॉर गोवन्स गोंयकारां पासत हे आयज जो सरकार सगळे भायल्यांचो जाला लँड माफिया. इट इज दॅट BJP जावन तो TCP मिनिस्टर जे आयज लँड माफियाचो ब्रोकर जाला. सगळ्याक पळय जे लँड कन्वर्जन जावं हिल काटिंग बॅकडोर एमेंडमेंट्स दीस करप्ट गव्हर्मेंट जे आमकां गोंयकारांक आज फटयला तेणी जे जायते TCP मिनिस्टर हॅज बिकम अ ब्रोकर ऑफ दीस लँड शार्क एंड ही हॅज लॉस्ट ऑल द मॉरल एंड पॉलिटिकल ऑथॉरिटी टू रिमेन. आय थिंक ही शूड रिजाइन इमिजिएटली. TCP मिनिस्टर ऑफ गोवा विश्वजीत राणे शूड रिजाइन and our Congress demands that he should resign on moral grounds. There is no credibility left of him. जे तेणें हें घेतला, प्रेस घेतला. Initially he said, I will appeal what the judgment has been given by Honorable High Court. पयलें म्हणूंक लागलो he will appeal in Supreme Court. हांव नको कोणाक हेल्प करूंक सोदता तो. Then finally 10:30 he came again saying that he will do amendments on the TCP Act again and is happy with the judgment. I Sarkar, which came into power, जब BJP government or Sarkar जे पावराक आयला तेन्ना they said they will protect the land and the culture and identity of Goa. पूण आयज फोटींग सरकार जाला जे रेग्युलरायझेशन ऑफ सेटलमेंट जे गोंयकारांचे नांवान गोंयकारांक सेटलमेंट करता म्हण आयज कोणा सगळे भायले जे बिल्डर्स जे दिल्लीकार तशेंच भायले जे लँड माफिया आयज आमचे गोंयचो काबार केला. गोंयच्यो जमनी आनी दलनां जावं ते दोंगर शेतां जावं गोंय सगळे आख्खे हे सरकारान काबार केला. हांव काँग्रेस पार्टीच्या नांवान आय एम जस्ट वॉर्निंग द BJP गव्हर्मेंट आमी गोंयकार ओगे रावचे ना. इफ द गव्हर्मेंट डज नॉट रिस्पेक्ट द हायकोर्ट्स जजमेंट and if they continue to do the shady dealings to dilute the land laws, we will launch a massive agitation state-wise. हांव मागता सगळे गोंयकारांक आज वेळ आयला सगळ्यांनी भायर सरचें. And we will not keep this fight will go on. On behalf of the Congress party, we will take this fight to every village and every constituency. We will not remain quiet. हांव मागता सगळे आमचे गोंयकारांक आज टायम येयला. Enough is enough because the TCP minister has to resign immediately. The government should stop selling Goa in the name of Goans. Congress party stands firm with the people in this battle to save our motherland. Thank you. Just quote him. So you can't lead the people if you don't love the people. You can't save the people if you don't serve the people. आणि हेच आमगे आज गोंयांत दिश्टी पडटा. आमगे गोंयांत तर सद्याक लिडरशीप ना. देर इज नो लिडरशीप इन गोवा. आनीक वाय आय से देर इज नो लिडरशीप इन गोवा. TCP मिनिस्टर आहा तो आपल्या जाय ते म्हणटा. स्पीकर आपला जाय ते सांगता. त्यांच्या पार्टीचे मनीस म्हणटा सगळो एक मंत्री फकत पयशे लुटता, पयशे मेजता. सो ही आयज आमची गोंयची परिस्थिती जाली. आनी प्रत्येक गोंयकार पळय
तेजी भावना हे दुखयतो आहाय. एक एक दिसाक हे तरे भाशेन गोंयकाराची भावना तेणी सारकी दुखयल्ली आसात. 17B म्हणटा आतां कोर्टान स्ट्रायक ऑफ केल्लें आसा. एक्चुअली आमचो डिमांड आहा काँग्रेसाचो. हे 17B म्हणटा हॅज टू बी स्क्रॅप टोटली. हे आमकां नाका. कित्याक हेजेर जे 2021 रिजनल प्लॅनाचेर जे जागे इट वॉज एक्चुअली प्लॅन्ड फॉर ए सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. म्हणजे जे जाग्याचेर कसलो तरी कन्स्ट्रक्शन करपाक जाता, जे जाग्याचेर कन्स्ट्रक्शन करूंक जायना, आनी हे भाशेन जे लँड वीच वॉज कॅटेगरायज ही आनी तेजी सगळे ते प्लॅनाची भाजी करून उडयन आतां ताका जाय थिंगा ते कन्स्ट्रक्शन करताय. आनी हे कन्स्ट्रक्शन करता आनी ते कोणा फायद्या करताय? ते गोंयकारां फायद्या ते कांयच तर तितून जायना. ते सगळे गोंयकारांचेर एगेन्स्टूच जाता. सो आवर डिमांड इज म्हणजे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सांगता ते भाशेन वी वील फायट फॉर गोवा. वी वील सी दॅट दी 17B इज स्क्रॅप्ड फॉर एवर आनी वी वील नॉट जस्ट कीप क्वायट. आनी गोंयकारांक लागून आमी उलो करताय. हो विशय एकदम गंभीर आहा, व्हेरी सिरियस इश्यू. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल ऑफ एवरी वन. आनी तर फुडली पिळगे तर येवची आहा ताका आनी कितें दिसतलें आनी कितें मेळटलें हें व्हेरी डिफिकल्ट टू इवन इमॅजीन. आतां 17Bचेर आख्खें गोंयभर तेणी जमीन कन्वर्ट केल्या. आनी हांव कुडतोरेचो आनी फ्रॉम कुडतोरी मुकोडे लिस्ट आहा ऑफ द टोटल एरिया दॅट हॅज बीन कन्वर्टेड बाय 17B. ऑलमोस्ट 17(2) आणि ऑलमोस्ट अबाउट 1,30,000 जमीन देर इज अ रिकॉर्ड हियर which has been converted from different paddy field orchard to settlement zone. आणि तो ऑलमोस्ट 1,20,000 सुमार जमीन एक फॅमिलीची, लॉरेन्सो फॅमिली. आणि हे दिसांनी तुमचें आसले पत्रकार आमगे भावांनी आमगे आमदार म्हणटा आपण BJP गेलो कितें आमगे काम बरें जाताय म्हणून. इचो इती कामां BJPन वचून काम बरें जाताय ती हे सगळें 17Bचेर हे लँड कन्वर्शन करूं. आनी ताणें सांगलां न्ही प्रेसाचेर की ही काम आपण करून जालें तें आनी दुसऱ्या मुले वचून करून घेताले देखून आपण केलें म्हूण तेणें सांगलां खूद हेज टोल्ड. सो काँग्रेसा टायमार तर असली इतली आय मीन सच इलिगॅलिटीज आनी इतले डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा केन्ना जावं ना. सो BJP बरोबर वचून तेणें डेव्हलपमेंट केलें म्हणटा तोच हो हे रिकॉर्ड दाखयतात कोण जाल्यार आय कॅन शेअर दीस रिकॉर्ड विथ यू. दीस इज द डेव्हलपमेंट. पेटिशनर्स जे 17(2) ह्या क्लोजाचेर जे हायकोर्टान गेल्ले ते कित्या खातीर गेल्ले? बेसिकली ह्या पेटिशनराकूय जाय की आमचें गोंय जे भाशेन डिस्ट्रक्शन जाता तें वयतानी सेव करपाक आनी वॅलीड मुद्दे कोर्टा मुखार मांडून तांणी हो वर्डिक्ट घेतिल्लो आसा थ्रू द कोर्ट. आतां गव्हर्मेंटान सांगपा म्हळ्यार जेन्ना इतले हे सगळे इश्यूज पॉयंट आवट केल्ले तेन्ना गव्हर्मेंटान रेडिली एक्सेप्ट करून थंयच्या थंय तो काबार करपाक जाय आशिल्लो इश्यू आनी तो 17(2) विड्रॉ करपाक जाय आशिल्लो. बट तांकां 3 कोटी मायल्स तांकां मोडपाक एक हें जाली, धाडस जाली कोणाचे टॅक्स पेयराचे पयशे व्हड व्हड एडवोकेट भायले हाडून 3 crores मायलूच ते म्हणलें ह्या पेटिशनाक. सो हांव कितें सांगपाक सोदतां की जेन्ना कोण गोंय आमकां सांबाळपाक सोदता, जर तुमी सांगता की तुमी गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून तुमकां, जाल्यार त्या टायमार तुमी टॅक्स पेयराचे पयशे मोडून कोर्ट झगडटा. आनी एक फाटलें हें सांगपाक सोदतां म्हापसा कोर्टान 35,000 crores हो मायनींग स्कॅम म्हणून हाडलो. BJPच्याच बोर्डान सामको आख्खें गोंयभर गाजयल्लें काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना मायनींग स्कॅम म्हणून 35,000 crores मायनींग स्कॅम म्हणून इतलो बोर्ड केल्लो, केस जाली आनी म्हापसा कोर्टान ते डिस्पोज केलें आनी एक्वीट केलें सगळे जे एक्यूज आशिल्ले ते. हाजेर कित्याक एपील करपाक तुमकां सांगना? हाजेर एपील जाय म्हणून दिसनासलें तुमकां? कित्याक तुमचो आरोप आशिल्लो तो, तुमीच आरोप केल्ले सगळ्यांनी, सगळ्या लोकांक पेजे लायला न्ही मायनींग बेल्टान, मायनींग बंद जाले उपरांत. पूण ती तुमी एपील करपाक तुमकां हें ना, धाडस ना और इच्छा ना. हें कित्या खातीर? हें दाखोवन दिता की तुमचो इंटेन्शन गोंयाक प्रोग्रेसाक आनी गोंय खातीर नाच. दुसऱ्या जायते फावट म्हणटा आमी जेन्ना इवन जेन्ना लोक म्हणटा की बायल बिल्डर येवन गोंय काबार करता, दुसरो प्रश्न जाता तुमी बायलांक कित्याक विकतात? कितले जाणां खबर आहा की भायले जे
प्रॉपर्टीज घेता हे धमकी बी दिवन घेता म्हणून. म्हजे कडेन एक इन्स्टन्स आहा, कुंकोली एक प्रॉपर्टी विकता 300 रुपयान. गव्हर्मेंट रेट्स डिक्लेअर करता 1000 रुपया 1500 रुपया, पूण 300 रुपयान सेल रेट करपाक गव्हर्मेंट हे आसा एग्रीकल्चरल लँड. आनी हे एग्रीकल्चरल लँड ह्या भायले घेता कित्याक तांकां कॉन्फिडन्स आसा की ते कन्वर्ट करपाक शकता म्हणटे. कसले लोन घेवपाक रेडी आहा, तूं दोंगर दी तांकां, तूं शेत दी तांकां, एक टॉळी दितून दी, ते कन्वर्ट करपाक तांकां कॉन्फिडन्स आसा कित्याक तांकां कडेन पयशे आसा हे दिवपाक. हांव जाणा, हांव ते इन्सिडंट सांगता तेंचो. जे ओनर आहा तांचे कडेन अनडिवायडेड शेअर घेता ते. आतां 5 जाण सपोज शेअर्स आसा जाल्यार 3 जाणांचे अनडिवायडेड शेअर घेतात हे करून धमकी दिवन तांकां. आनी सपोज जर 2 जाण दिना जाल्यार तांकां आनी दुसरो ऑप्शन आसना, फायनली ताकाच दिवपाक पडटा. हे भाशेन 300 रुपयान कॅन यू इमॅजिन. आजचे दिसा 300 रुपीजान कोण हे आसा लुगार आसा गोंयांत, पूण हे धमक्यो बी दिवन घेतात. हे बंद जावपाक जाय, गव्हर्मेंटान हें चोवपाक जाय सांगपाक म्हणल्यार. आनी आमचें जें गोंय आमी सांबाळपाक सोदता, लोक सांबाळपाक सोदता, गव्हर्मेंटान थोडे हात बांदलेले आसा एंटायर डिस्ट्रॉय करपाक. सो त्या टायमार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान दोळ उगडचे आनी जे इल्लेशें उरलो आहा तें पूण आमी सांबाळपाक. आनी सपोज हें जायना जाल्यार आमकां रस्त्यार येवपाक पडटलें. हें ऑलरेडी आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटान सांगिल्लें आसा आनी आमी निश्चित रस्त्यार येवपाक आमची तयारी आसतली.